एक एक तरी कोणा तरी एन्क्रोच केल्लो जागो तरी दुसरो एन्क्रोच केलो तितले दिसता. ओके, आनी एक म्हणटा, काब्राल बाब, खालचो एक विशय तो तुमचो खूब चर्चेक चलला. ए प्रवीण, कितें तें एक्झॅक्टली? तुमी मरे म्हजे प्रेस भाव भयणी हांगा आसा जाल्यार फ्रेंड, तुमकां जाय तो व्हिडिओ तुमी सगळे करता. हांव रिक्वेस्ट करता, स्पेशली जे चॅनल, हांव नांव घेना, हांगाच म्हजे फुडल्यान दिसता ते चॅनल, ताका आख्खी बातम्यान दवर. थंय भासाभास जाल्ली because of water tax आनी म्हाका डेप्युटी कलेक्टराक फोन करपाक जाल्लो. सो तांकां भासाभाशेन हांवें सांगलें, बाबा हे प्रवीण, मातसो तूं फोन कर रे म्हणून. मागीर तेजे कितें प्रॉब्लम आसा? टोन मातसो एग्रेसिव्ह एग्रेसिव्ह आसलो. ना रे बाबा, ती कितें जाल्लें, तूं व्हिडिओ फोन मार रे तुका म्हणून. खबर ना डेप्युटी कलेक्टर कोण काय म्हणून? ना, तशें ना रे, हे प्रवीण, मातसो फोन कर डेप्युटी ना, तुम्ही कलेक्टर. अशें म्हणून, अशें म्हणून. अशें केन्ना कोणाक म्हणना न्ही ते. तुम्ही विचारता तेका, तुका खबर ना डेप्युटी कलेक्टर कोण काय? तिडकीन. फोन मार रे ताका. तशें ना रे, हांवें ताका जेन्ना सांगलें पळय, हे तुम्ही फोन कर, मागीर डेप्युटी कलेक्टर म्हाका नंबर दी. मागीर फोन आपील घेतलो म्हाका फोन करपाक, तितलेंच केलें, आनी कितें? मागीर तुमी कितें यार जाले, दोस्त जाले, कितें म्हणून? हांव च्या जाला. यार यार जार न्हू, फ्रेंड म्हटलें न्हू तुमी, आमी सगळे फ्रेंड, तेतून इश्यू काय न्हू. फ्रेंड मरे ना, थोडे प्रेस वाले आहा पळय तुजे ते सगळे तुमीच कोण तरी एकटो, नांव घेना कोणाचें, ते इशू पळय सायलेंट करपाक खंयचे खंय व्हरता आनी जो मुद्दो आसा पळय तेजेर एक बातमी तुमी हाडना. मुद्दो आसलो पेडणे उदक दिवपाचो, हे मुद्द्याचेर एक प्रेस काय हाडना. म्हाका दिसता प्रेस तेजें काय उलयना चड, कित्याक press has to be independent, आमकां कांय नाका. पूण जो मुद्दो आशिल्लो, सकाळीं 10:30 पावल्लो मनीस रातचो 6:30, तेजेर एक बातमी तुमी हाडूंक ना मरे. फक्त एक कितें हांवें हे प्रेस मातसो नंबर दी म्हटल्यार तेजेर बातमी चड जाली. जालें, उदक सॉल्व जालें, रिजल्ट सॉल्व जालें तेंचें सांगलें आतां. की आपण रिझायन जातलो एज ए एक काम मिनिस्टर. कर, तुजे बातमी आता पळय सगळे घालता तूं. ना, पूण उदक सॉल्व जालें काय म्हणटा? सांगला मरे ताका, एक वर्सा लागतले. जे लोकांचे जे जागे आसा आमचे कडेन ना, तेणी लोकांनी कॉपरेशन दिलें जाल्यार एक वर्सा भितर हांव उदक आनी केन्नाच असो प्रॉब्लम आसना असो सांगला मरे ताका. सगळे त्यो गोश्टी तुमी हाडूं ना कोणे प्रेस. हाडले, हे हाडले. प्रवीणूच फेमस करता तुमी, हे प्रवीण. तो मातसो तो एग्रेसिव्ह फर्स्ट टायम. म्हजो फ्रेंड म्हणतो. हा, तेच म्हणटा. म्हज्या फ्रेंडाक म्हणटलो. ते म्हटल्यार न्हू मागीर तुजो फ्रेंड म्हणून तो, मागीर ते म्हटल्यार न्हू म्हजो बाबा काय फ्रेंड. प्रॉब्लम ना, प्रवीण बाबा, काय प्रॉब्लम ना. ही सगळ्याची गोष्ट.